नवरात्रोत्सवा जे इम्पॉर्टंट दीस घटस्थापना जान मडकय मतदारसंघान सगळीं कामां चालू जालीं आनी कामां चालू आसतना सगळे सरपंच मंच प्रत्येक मतदारसंघातल्यो ज्यो पंचायती आसात ते आनी जिल्हा हे समर्पीतपणे काम करतात. आज म्हाका खूब आनंद जाता. आज सकाळींच आमी नवे ट्रान्सफॉर्मराचें उद्घाटन श्री नागेश देवस्थानाच्या श्री नागेशाच्या चरणीक आनी लोकांक अर्पण केलां. आनी त्या नंतर आज आमी जो पारंपारीक बस स्टँड 1991 ताचें काम चालू जालें, पूण तो उपरांत हांवें स्वता आमदार जाले नंतर उपनगरांत केलो. मोठो संघर्श म्हाका म्हज्या ओपोनंटा कडेन करचो पडलो. तरी आसतना आयकनासतना हांवें तो संघर्शाक दाद दिनासतना लोकांक जें जाय तें करून दाखयलें. आनी आमी केलें त्या खातीर सगळ्यो ज्यो फोणे बसकणा विशय जाल्यो त्यो आज जाय. हांगा आज आमी एकठांय जोडपाचें कारण इतलेंच आसा की जे टॉयलेट प्रकल्प आसा जो सरपंच आमचो राजेश नायक आशिल्लो आनी ताची मागणी आशिल्ली की जो टॉयलेट प्रकल्प आसा तो ल्हान जाता आनी नवो लेडीज आनी जंट्स टॉयलेट जावचें म्हणून ताची मागणी आशिल्ली. त्या नंतर 3 वर्सां गेलीं म्हणजे कोवीड आयलो आनी त्या खातीर हीं कामां उरलीं तीं आज आमी घेता. आनी ताका आनी एक कारण आसा. ताची मागणी आशिल्ली की जे चिरपुटकार आनी शापुटकार लोक वता तांकां GVM सर्कला कडच्यान राउंड मारून आमी हांगा येता. आनी राजेश नायक आनी ताचे बरोबर बाकीचे सगळे लोकांनी इवन आंदोलन केल्लें 2019-20 नंतर. पूण आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडियान NOC न दिल्ल्या कारणान आमकां तो फ्लायओवर सफा मशिदी मुखार करपाक मेळ्ळो. आनी आतां ताका उपाय काडटा आसतना जो आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडियाचो जर आमकां NOC मेळ्ळी जाल्यार आमी फ्लायओवर करतलेच. पूण त्याच बरोबर आमचो एक रस्तो हावजींग बोर्डाच्या सकयल्यान येवन आमच्या बांदोडेच्या रस्त्यार येतलो आनी बांदोडेच्या रस्त्यार येवन बांदोडेचे जे आंबेगोलाची गेट आसा आंबेगोल रस्त्या वतले थंय आमी लेफ्ट मारतले येता आसतना. आनी एक बोगदो आमचो आसतलो जो बोगदो बांदोडकारांक म्हणजे आमकां महालक्ष्मी नागेशी मडकय नीर वयल्यान जे लोक आसा तांकां आनी प्लस चिरपुटकार शापुरकार हे सगळे लोक त्या बोगद्यांतल्यान बस स्टँडाच्या येवन त्या मार्गान फोंडे वतले किंवां त्या चिरपुट्या आनी हांगा वतले. आमचो कारण पडले आशिल्ल्या कारणान तो रोड खंय आमी बोगदो घेवंक शकता. आज म्हाका खूब आनंद जाता जेन्ना बाब राजेशान हें केल्लें आंदोलन केल्लें तेन्ना ताका हांवें एश्युरंस दिल्लें इट वील टेक टायम पूण तें काम करतलें. त्या प्रमाणे आमी तें काम सुरवात करपाक जाय केलें आनी फुडल्या 2 म्हयन्यांत हो जो रस्तो आसा ताचें सुरवात जाता. आनी रस्तो जेन्ना सुरवात करता तेन्ना आमी जे 2004 टॉयलेट बांदिल्ले लोकां खातीर तें म्हूण आमकां मोडचें पडटा. आनी तें टॉयलेट मोडले नंतर आमकां दुसरें टॉयलेट आसपाक जाय आनी योग्य रितीन तें आसपाक जाय. आनी एक्स्ट्रा जे पॅसेंजर लोक आसा किंवां जे बसी हांगा रातच्यो रावता तांचे जे ड्रायव्हर क्लिनर कंडक्टर आसा तांची सोय करपा खातीर आमी थंय बाथरूम आनी संडास आनी तांकां चेंजींग रूम अशें केल्लें आसा. तें सगळें करता आसतना आज म्हाका जो हॅल्प केलो तो बाब CM प्रमोद सावंत आनी आमचे बांदकाम मंत्री निलेश काब्राल ह्या दोगांनी ही अडचण म्हजी मान्य करून आज सिवरेज हाच्या मार्फत आमचो जो प्रदीप गावडे आनी बाब गावणेकार असिस्टंट इंजिनियर गावणेकार हांगा आयिल्लो आसा. प्रदीप गावडे तेगेले फाटल्या फावटी चवथ उरिल्ली म्हणून तो येवंक शकलो ना. पूण MD सिवरेज कॉर्पोरेशन अशा लोकांच्या माध्यमांतल्यान हें सगळें काम येता त्या 2 म्हयन्यांत आमी पूर्णता करपाचो प्रयत्न करतले आनी त्या नंतरच आमचें टॉयलेट कोण्णें जालें.
आमचे टॉयलेट पूर्ण झाले नंतरूच येता. साधारण 66 लाखाचो एस्टिमेट आसा. साधारण 6 महिन्यांत सगळो कंप्लीट करपाचो, पूण कॉन्ट्रॅक्टराक हांवें सांगलां 3 महिन्यांत कंप्लीट कर, कारण आमकां रस्तो इम्पॉर्टंट आसा आनी बोगदो इम्पॉर्टंट आसा. तें सगळें काम जाले नंतर जो प्रश्न त्रिपुटकारांचो आसा, जो प्रश्न बांदोडकारांचो आसा, महालक्ष्मीकारांचो आसा, आमच्या नागेशीचो आसा, उणी मुडकेवाल्याचो, तो सगळो सुटावो जातो. आनी हाचें श्रेय हें आमच्या सरपंच, जिल्हा पंचायत, आजी माजी पंचायत बॉडी हांकां दिता, कारण तांणी सातत्यान हें काम जावपाक जाय म्हणून रेजोल्युशनां घेतल्या, पत्रकार परिशद घेतल्या आनी वेळ म्हणल्यार ते रस्त्यारूय जमा जाल्या. आज सकारात्मक दृश्टिकोनांतल्यान जें आंदोलन जाता ताका सरकाराचो सदांच पाठिंबो आसता ह्याची नोंद आज आमी घेवपाक जाय प्रत्येकान. आनी त्या खातीर सद्या लोकांक रिक्वेस्ट करता, जेन्ना जेन्ना अशीं कामां लोकां खातीर भवितव्या खातीर आसा, लोकांचे गरजे खातीर आसा, ताका सकारात्मकपणे आमकां पाठिंबो दिया. आनी त्या खातीर आमच्यो ज्यो चुकी आसा जाल्यार त्यो नोंद करा, त्या चुकींतल्यान मार्ग काडपाक म्हजे बरोबर म्हजो सरपंच, जिल्हा सगळे आनी पंच आसतले अशें नमूद करना. आनी हें काम मुखार हाडपाक आमी प्राधान्यान मुखार व्हरतले अशें नमूद करना. आतां ज्या कडेन आमी जेन्ना जेन्ना मंत्री आसा तेन्ना तेन्ना हीं एलिगेशनां जाल्लीं आसा आनी तीं हांव मैत्रीपूर्ण हाणें करता. आज पसून इंजिनियरांनी किंवां खंयचोय जो नोकरेक लागला ताणें येवन पब्लिकली सांगलें की सुदीन ढवळीकरान तांचे कडच्यान अपेक्षा दवरल्या. दुसरी गोश्ट कॉन्ट्रॅक्टरांक विचारून, कॉन्ट्रॅक्टर म्हजे कॅबिनांत कितले फावटी आयले तेंय तांकां विचारलें. तिसरी गोश्ट, जे इंजिनियरांक हांवें इन्स्ट्रक्शन दिलां की जें काम आमी करता इट शूड बी अ स्टँडर्ड वर्क, ISI ISO मार्क आशिल्ल्यो केबल्स आमी घेवपाक जाय. आतां जें ग्रावंड लेवल काम जाता, ग्रावंड लेवल काम जाता म्हणजे एग्जिक्युशन ऑफ वर्क, एग्जिक्युशन ऑफ वर्क जें आसता तें सुदीन ढवळीकरा अंडर नासता, तें एग्जिक्युटीव इंजिनियर म्हूण आसा, ताका चीफ इंजिनियर नासता आनी सुप्रिटेंडींग इंजिनियर आसता. एग्जिक्युटीव इंजिनियर अंडर असिस्टंट इंजिनियर्स आसता आनी तांचे अंडर परत आमचे ज्युनियर इंजिनियर आसता आनी ज्युनियर इंजिनियर अंडर परत सुपरवायजर. ह्या तांकां CPWD मॅन्युअला प्रमाणे चेकींग हें दिल्लें आसा. म्हाका ताका जो कोण कितें उलयता पळय, हांव कोण तें नांव घेना, म्हाका तातूंत डिटेलांक वचपाचें ना. एज पर CPWD मॅन्युअल Volume 1 and 2 इट इज डिफायन्ड की ज्युनियर इंजिनियराला पावर कितली एग्जिक्युशनाक, म्हणजे सायन करपाक. असिस्टंट इंजिनियराक पावर कितली, तुजी कितली पावर, चेकींग पावर कितली, चेकींग रे पर्संटेज आसता. हांवें ऑलरेडी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक आनी चेअरमॅन केसीसीक सांगलां हो सगळो रिबिल्ड करुया. आनी त्या खातीर बस पोर्ट ह्या स्किमी अंडर हो हें घालपाचो म्हजो प्रयत्न आसा. ज्याचे मिनिस्टर आसा MOST MORT हे कंपनी आसा, तांचे मार्फत हो म्हाका घेवपाचो आसा. Ground+2 असो बसकेल आनी वयर कितें तरी वेगळेपण करपाची आवश्यकता आसा, प्रॉपर पार्कींग करपाचें आसा. पूण जेन्ना हायवे फायनल जातलो तेन्नाच हांव हें काम चालू करतलो. आनी बशी कितल्यो येतल्यो फुडले 25 वर्सां ह्या बस स्टँडार बशी कितल्यो रावतल्यो आनी कितल्यो वतल्यो हाचो आढावो घेवन ताचें सगळें सादरीकरण केले नंतरूच ताचें काम आमी करतले. कामांक सुरवात आतां एक्विशन चालू आसा. तें एक्विशनाचे 2 क्लॉजीस ऑलरेडी पब्लीश जाल्या. तिसरी क्लॉज जाले बरोबर, टेक ओवर जाले बरोबर, तिसरी क्लॉज की तांकां पेमेंट दितले आनी त्या नंतर टेंडरींग प्रोसेस जातले. सगळो प्रोसिजर जावपाक 2 म्हयने जाय आनी 2 म्हयन्यांत आमचो हो जो फ्लायओवर आसा फ्रॉम साखापशी टू हांगा आमचे प्रिया रोडार वता आफ्टर आमचे PS कॉलेज, सगळें काम येता ते साधारण फेब्रुवारी म्हयने चालीक आता सांगला ते येत काम मरे ते 60 लाखाचे.
म्हणजे फाटको नका रे मधला दुसरा मधला एक मिनिट तसेच अमन अमन दाल फोडतो अमन अमन त्या कोण राहणार शेवटी फाटूच झाले उपयोग केला स्पेस म्हणून उपयोग केला आता फायरिंग आहे त्यांना जेणेकरून नाल हाडलो त्या फायरिंग पडले रडलो तो नाल Thank you.